Welcome to GOA365 News Now. I am Anjali and these are the headlines. Sweltering temperatures grip Goa as IMD issues yellow alert for dangerous heat condition. Massive protests erupt as authorities begin relocating 200-year-old sacred banyan tree in Porvorim. Goa registers over 5,000 traffic violations involving rental vehicles in first 2 months of 2025, amid growing concerns over police disregard for complaints and potential political motives. And now for the news in detail. Tensions ran high in Porvorim as authorities commenced the translocation of a 200-year-old banyan tree and a revered idol worshipped by the locals. Protests have been ongoing, but today saw a significant turnout of social activists, political leaders, locals and Hindu priests at the site. In response, a heavy police presence was deployed as the idol's relocation process began. वो काही परिणाम ज्या लोकांपैकी जे अफवा उडयल्या वायट आम्ही फक्त जे हांगा बसताले आज तुम्ही पळयला वड सांगनासतना काडप कसो आशिल्लो फक्त वटवृक्ष देवळात टच जावपाक जायनाशिल्लो एक मुद्दो आशिल्लो आमकांय भंय आहा कोणी आनी वड काडले केन्ना आमी 4 पर्यंत सकाळीं हांगा आसात तेजे उपरांत वड काडपी कोण हिंदूच तुमकां एक लक्षांत दवरा तुमची म्हायती खातीर सांगता आज थोडे आमगेले थोडे असे आसात गोरक्षक म्हणटात म्हायती खातीर जे कत्तलखाने आसात ते हिंदूचेच आसात ती फक्त आमच्या रक्षणाक तुम्ही काल काढूंक जायना म्हणून हांवें धर्मा लागून म्हाजो स्वताचो घर पळय हे मारवाडी आसात राजस्थानी गुजराती आसात तांकां खबर आसा दादा पीर कितें म्हणटात योगी नाथ कितें म्हणटात तांकां खबर आसात आणि खबर आसून तांकां हांवें काल तेंचे कडेन रिक्वेस्ट केल्ली तुमी कितें तरी हेजेर उपाय काडा म्हूण तेणी आमकां आश्वासन दिवन गेले काल सांजचे आमी करतले म्हणून तरी पूण आयज तेणी घातलो बाबा तुम्ही काल हवन केल्लो तो कित्या खातीर केल्लो फक्त आमच्या रक्षणा खातीर खापरेश्वरा कडेन रक्षणा खातीर आमच्या रक्षणा खातीर कोणाची वायट ते करता म्हणून आमी करपाना हय तूं कित्या वयल्यान म्हणटा वाचले ना म्हणून तेजी शक्ती हे पोलिसांक आनी ब्राह्मणां काडपाक ताकद आसा सायट रिअलायनमेंट करूं शकताले आनी ते देवूळ वाचोवंक शकताले जावंक शक्य ना बांबोळे गेले मरे तुमी रिअलायनमेंट फोंड्या गेले रिअलायनमेंट हांगा शक्य नाशिल्ले हायट मातशी वाडोवपाचें शक्य नाशिल्लें देवूळ सकयल उरलें जाल्यार कोणाक प्रॉब्लेम आशिल्लो गोंयांत कितले इलिगल स्ट्रक्चर्स आसा सरकारी मंत्र्यांचे आसा स्ट्रक्चर तांचेर हात घालनात पूण आज आमच्या देवाचेर हात घाला आज तांणी घालो ताची सँक्टिटी तांणी उडयली आतां देवूळ मोडच्या टायमार मोडपाक वताले ते जेन्ना ऑर्डर विचारली तेन्ना भिल्यान येता ओगी बसल्या आनी आतां कॉल येता जो मनीस सकाळच्यान कॉल घेनाशिल्लो नांव ताचें कार्तिक भारतीय जनता पार्टीचो जिल्हा पंचायतीचो मनीस तो अध्यक्ष आसा देवळाचो पुलीस सांगता की ताणें संमती दिल्या म्हणून मुर्ती हलोवपाक आनी अथंय रस्त्यार व्हरून दवरपाक खंय ते तो शोरूम आसा महिंद्रा ताच्या फुडल्यान पत्र्याची शेड बांदल्या भितर घालपाक हे कोणा म्हटलें पुलिसांनीच म्हटलें पुलीस सांगता की अशें कार्तिकान सांगलां कार्तिक फोन घेनाशिल्लो आतां जेन्ना आमी आयल्या हे विचारलें तेन्ना कार्तिकाचे फोन येता सांगपाक की मुर्ती आपूण घेता म्हणून वयरची हायकोर्टाची ऑर्डर आसा फाटल्या विकांतली त्या हायकोर्टाच्या ऑर्डर आसा की वड रिलोकेट करचो म्हणून आनी लोकांक दिशिल्ले आज वड रिलोकेट करता आनी हायकोर्टाच्या ऑर्डरीक मान दिवन कोणी ताका ऑब्जेक्शन हाडूंक ना कारण हो कोर्टाची ऑर्डर आसा समजूंक शकता पूण तो देव जो सकयल उरतलो हायवेच्या कॉरिडोराच्या सकयल उरतलो ताका कित्याक खालयतात तुमी आनी ते बी भायले बोट हाडून गोंयान बोट ना जे आता सगळे जाण हांगासर म्हणटात की कार्तिक बेन सायन मारून दिली सुप्रीम कोर्टान हे कितपर्यंत खरें आहा तर ना तेनी नकळ सारखे कितें ते म्हाका सायन दाखय म्हण सांगले हांवें सकाळच्यान म्हाका कोणी दाखोवंक ना आनी सपोज जर सायन मारली तो वोट काड म्हूण सांगतलो जावं तो मुर्ती काड म्हूण सांगतलो थंय आपूण सेवा करता रात दीस तो मनीस केन्ना काड म्हून सांगतलो सांगूं ना ताणें डोनेट करतात आज
काप्रेश्वराचे देवस्थान आज इल्लीगल पद्धतीन आयतारचे जो ताचो दीस आसा ते पुलीस प्रोटेक्शन घालून आज मोडपाचो प्रयत्न चल्ला. खंय गेले हे आज सरकार, मुख्यमंत्री, स्थानिक आमदार खंय गेलो? म्हाका दिसता ज्या पद्धतीन हे बीजेपीचे सरकार आज हो हिंदू धर्म काबार करपाक उठला हे क्लासीक एग्जाम्पल. हांवें आतां कलेक्टराक फोन केल्लो जाल्यार कलेक्टर सांगता आपूण आउट ऑफ स्टेशन आसा. तिका हांवें सांगलें ऑर्डर हायकोर्टाची क्लियर आसा फॉर झाडाक ट्रान्सप्लांट करपाची, देवूळ मोडपाचे ताका ऑर्डर दाखय म्हणून सांगले जाल्यार सकाळच्यान ते हांगा बाब शंकर पोळजी, स्वप्नेश शेर्लेकार सकाळच्यान ताका सांगतात ऑर्डर दाखय, जाल्यार तो ऑर्डर दाखयना. जे यांनी केला पळय बाबा केला ते यांनी खूप वाईट केला. सद्दां आमी आयतार बुधवार हांगासर हे दवरताले, काकाडो पेटोवन दवरताले तो मोठो. Dylan Roderick, Subhashish Govekar and Sanika Nagwekar for GOA365. In a startling revelation that has sent shockwaves to Goa's tourism industry, police records show that a staggering 5,010 cases have been registered against rental vehicles for various traffic violations in just the first 2 months of 2025. As of the latest report, 5,010 cases have been registered for various traffic offences, including reckless driving, improper parking, and violations of road safety rules. However, this official count could be an understatement, as sources have revealed that complaints involving rental vehicles are often discouraged or overlooked by the police. This raises critical questions about the motivation behind such actions. Is there a deliberate attempt to shield the powerful rental vehicle operators and their political allies, securing a vote bank at the cost of public safety? The unaccountability surrounding rental vehicles is a growing concern among residents. Locals have voiced frustration as tourists, many of whom rent vehicles, continue to drive recklessly, causing accidents and endangering the public. Recent incidents involving rented cars and bikes mowing down pedestrians and causing collisions further emphasize the urgent need for stricter enforcement of traffic regulations in Goa. While rental vehicle operators continue to thrive, largely due to state's tourism-driven economy, the question remains whether the state is prioritizing the safety of its residents and visitors over political expediency. The lack of accountability, both from rental agencies and law enforcement, is creating a toxic environment for road safety in Goa. Therefore, to shed light on the ongoing traffic safety crisis, the Directorate of Transport compiled the monthly road accident statistics for December 2024. According to the report, there were 243 accidents in total, with 23 classified as fatal accidents. North Goa recorded 13 fatal accidents, while South Goa had 10. In addition to fatalities, there were 26 grievous accidents, 35 minor accidents, and 159 non-injury accidents. The report highlights a distressing trend in which 24 people lost their lives in road accidents in December alone. Of these, 16 were riders, 5 were pillion riders, 1 was a driver, and 2 were pedestrians. The remaining 39 individuals sustained grievous injuries, while 58 people suffered minor injuries. The 5,000 traffic violation cases against rental vehicles are a stark reminder of the challenges Goa faces in ensuring road safety. As long as the enforcement remains lax and the political and commercial interests continue to overshadow public safety concerns, the situation is unlikely to improve. The rising accident rates and fatalities in December 2024 serve as a further warning that Goa's roads are becoming increasingly perilous, especially for its residents. If the government is serious about protecting its citizens and visitors, it must step up efforts to regulate the rental vehicle industry, enforce stricter penalties for traffic violations, and hold all parties accountable for their role in this growing crisis. Manish Parab and Aumkar Deshprabhu for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. A massive fire has been raging in Argaon Marcel since Saturday evening, with multiple fire engines working tirelessly to contain the blaze. Amid intense heat sweeping across the state, firefighters alongside local residents are battling to bring the flames under control. After last year's devastating wildfires, concerns are mounting once again, especially with this year's unusually high temperatures fueling the risk. काल सांजचे आमकां कॉल येयल्लें ओरगांव की प्लांटेशन जे आसा फॉरेस्ट एरिया फाटली थंय उजो लागला म्हणून एक्चुअली ट्राय क्रास येयल्लो इमिजिएटली आमचे कुणयची व्हेकल आहा ती पॉयंटार पावन पळयतालो फूल उजो स्प्रेड जातालो सो राती आमी जवळपास एक जायसर आमी हो उजो आटोक्यान हाडलो
जे भुरगे हांगा फ्लोट करतात हांगासरले लोकल भुरगे तेंच्यांनी महत्वाची भुमिका घेतली की उजो स्प्रेड जावपाक दोन आनी आमच्या वांगडा रावले रातभर आमकां हेल्प केली उजो पालोवपा खातीर. तसो आयज सकाळी हो उजो जो परत स्प्रेड जाला कितें आसा क्लायमेट इतलें हॉट जाल्लें आसा बारीक सुद्दां जर एक स्पार्क जर खंय जर मेळ्ळो और कोणी जर रस्त्यार एक सिगरेट उडयली और कितें जालें जाल्यार कितें आसा उजो इमिजिएटली इतलें फास्ट स्प्रेड जावपाक लागता की तो आटोक्यान हाडपाक सगळो प्रॉब्लम जाता आनी रस्त्याचो डायरेक्ट एक्सेस नासल्या कारणान कितें जाता उजो फास्ट स्प्रेड जाता उदक उदकाचो हे मारपाक मात त्रास जातालो. सो आतां परत आमचे टोटल पुणे पोंडा पणजेच्यान आमची फायर टेंडर येयल्ली आसा तशें आमचो स्टाफूय हांगा सगळो डिप्लॉय केल्लो आसा की हो उजो स्प्रेड जावपाक दिवपाक जायना. आमी सुद्दां कितें उजो स्टाव करतले उजो स्प्रेड जावपाक आमी फक्त कट ऑफ करतले एरिया की उजो ज्या जाग्यार पेटला तो पेटोनी थंयसरल्यान मुखार स्प्रेड जावपाक जायना आनी तो पेट्टा तो बंद करतले आमी. कितले बॉम्ब यूज केले? सध्या आमी 3 बंब यूज केल्या. तशें आमचे लोकल वॉटर टँकर हांगा मिनिस्टरान तेंची हेल्प दिल्ली आसा. तशेंच बाकीचे लोकल जे भुरगे आसले तेय आमकां फूल हेल्पाक आसा. सो ते करून आमी इमिजिएटली आतां उजो पालोवपाची चान्सीस आमी बेगीन जातले आतां तेंचो हेल्प मेळ्ळ्या कारणान. कितली एरिया टोटल उज लागला? एरिया म्हटल्यार जवळपास आता एक 2-3 हजार स्क्वेअर मिटर हातून हो स्प्रेड जाल्लो आसा आनी उजो कितें आसा एकूच जाग्यार पेटना मदीं मदीं पेट्टा एक मदीं दुसऱ्या जाग्यार पेट्टा. सो इतलेच एक मागणी आसा की लास्ट इयरूय हो सेम इश्यू जाल्लो प्रायवेट फॉरेस्ट गव्हर्मेंट फॉरेस्ट जी फॉरेस्ट एरियांक उजो लागप. हांव मागता इतले लोकां कडेन जे तुमी जंगलांनी वता और कितें वता ते सिगरेट ह्या असली कसलीच एक जे हितून उजो पेटपाक चान्सीस आसा ते यूज करूना कित्याक जंगलांत उजो पेटप हेजो अर्थ जनावरां नेचराक हार्म जाता. सो हांव रिक्वेस्ट करता की सांबाळा आमचो नेचर सांबाळा. जसं आमी नेचर सांबाळटले जाल्यार आमकां नेचरूच आमकां सांबाळटलो. थँक्यू व्हेरी मच. उज लागला आणि कशी कंडिशन किती आता? कालपासून सांजच्या 5:45 वरांपासून हांगसर एक बारीकशी चिंगारी पेटली. नंतर हे टोटल ओरगांव जे आज तुवें पळयलेलें आसा ते टोटल बंद लासले गेले. काल बरेचशे आमचे फायर ब्रिगेड अँड एमर्जन्सी सर्व्हिस तांचो स्टाफ सगळ्यांनी अंडर कंट्रोल हाडिल्ले आशिल्ले. तुम्ही आता पळयता आसतले हांगासर जो आमचो मार्सेल विलेज पंचायत आसा तिवरे वरगांव त्या वरगांवा ह्या जाग्यार उजो लागलेलो आसा जो काल लागलेलो सांजचो 4:00 बारीकसो कोणे तरी एक घर आसा तेणे आपल्या घराच्या सायडीक घातलेलो तो उजो इतल्या फास्ट तुमकां खबर आसा 2-4 दीस जाले भरपूर गरमी जाता तेज्या कारणान हो उजो आयज 2 दीस जाले भुरगे सामके त्रास करून पालयता. फायर ब्रिगेड येता रातभर काल चालू केल्ले. हांगा तशेंच आमचो फ्लोट करता. आतां तुमकां खबर आसा काल कार्निवल जाले फ्लोटाक एक आनी थोडे दीस उरल्या आणि तितून त्या कारणान हांगासर उजो कसोच कमी जायना. म्हाका दिसता फायर ब्रिगेड काल 4 सुमार येयले आयजू परत येयले आणि चालू आसा. सगळे तरेचो प्रयत्न केलो की हो उजो पालोवपाक पूण वाट नाशिल्ल्या कारणान खुबशे त्रास जाता आणि सगळे जंगल आशिल्ल्या कारणान उजो कसोच कमी जायना तो वाडत आसा. आतां म्हाका दिसता तेवटेन हांगा वरगांवासून आतां गिमोण्याच्या सायडीक पावलो आसा. आतां आमचे अर्दी 2 फायर ब्रिगेड ते सायडीकूय आसा. सो सगळे भुरगे हांगासरलो लोक सगळे जाण ट्राय करतात. तुमी आतां पळयता आसतले आतांच मिनिस्टर येवन गेला आणि तशेंच आमचे सुशील मोरजकर साहेब जे कालू आशिल्ले आयजू परत येयल्या. चालू आसा कसो बरे तरेन हे लोकांक कोणाक त्रास जावचे न्ही विजयाचे ते ट्राय करता. फक्त एकूच सांगपाचें आहा की आतां गरमी इतली वाडलेली आसा आमी पळयता आसतले फाटल्या वर्सा असो खुबशे दोंगर पेटलेले खुबशे असो उजो घालतना मातशें लोकांनी केअर घेवपाक जाय कित्याक एकदां उजो पेटपाक लागलो की कसोच पालोवपाक भरपूर शक्य. आतां हांगासर पळयता आसता तुमी कितलीशीच आयज आमी उजो पळयताले ना कितलेशेच पक्षी वेगळे वेगळे पक्षी तेंचे तुमी जाणा आसतले कशें हाल जाता ते. उजो तर कसोच सामको जिती सुद्दां झाडां पेट्टा. सो हे सगळे जे हांगासर हे आमचे सगळे देवकृष्णाचे भुरगे सगळे फ्लोट करतात तेंच्यांनी रातभर मेहनत घेवनूच उजो पालोवपाची खूब ट्राय केली. तशेंच फायर ब्रिगेड आनी दुसरे गांवचे भुरगे सगळे हांगा मेळून ट्राय आसा चालू आसा. आनी दिसता तुजें नांव कितें? उजो आतां खूब कंट्रोलान येयला. म्हाजें नांव जयेश नायक सरपंच. कृष्णा नायक, सुभाषिश गोवेकर and ओमकार देशप्रभू for GOA365. We will take a short break. Stay with us. And lastly, for the weather, if you've been feeling the heat lately, you're not alone. Temperatures in our coastal state have been soaring, with Panjim recording a sweltering 36 degrees Celsius. But that's not all. IMD has issued a yellow alert for hot and humid conditions in isolated pockets of North and South Goa. Here's more on the weather. Goa continues to experience dry and hot weather conditions with no signs of relief in the coming days. According to the India Meteorological Department, the state is under the influence of easterly winds, keeping temperatures above normal and humidity levels high. If you're planning to step out during the afternoon hours, be cautious. The IMD has warned that heat stress could cause discomfort, dehydration, and even heat cramps, especially for vulnerable groups like children, the elderly, and outdoor workers. The combination of high temperatures and humidity can be dangerous. The heat index, how hot it actually feels,
can be much higher than the actual temperature. We advise people to stay hydrated, wear light clothing and avoid direct sun exposure, especially between 11 am and 3 pm. Farmers are being advised to schedule irrigation and other labor-intensive activities during the cooler hours of the day. Similarly, outdoor workers should take frequent breaks and drink plenty of fluids. The IMD has also issued advisories for fishermen. While no warnings are in place for the Goa coast, strong winds reaching 45 to 55 km an hour are expected over the Maldives, Lakshadweep and Southeast Arabian Sea. IMD issues yellow alert for hot and humid conditions. IMD warns of dehydration, heat stress. People urged to avoid direct sun exposure between 11 am and 3 pm. Maximum and minimum temperatures for Monday, 37 degrees Celsius and 23 degrees Celsius respectively. Bureau Report, GOA365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.